कोणाक मॅसेज आयला की नावचा एक 15-20 मिनिट जाल्ले, 15-20 मिनिटान कितले मॅसेज आयला म्हूण कोणाक गोतू. एक पळयता फोन बैसून. ಅಯ್ಯೋ ಅತ್ ಮಿಗಲ್ ಕಾರ್ಟೂನ್ ಟೈಮ್ ಜಲ್ಲೆ ಮೂ. ಅಮ್ಮ ಊಟಮ್ಮ ಊಟ ಮಿಗಲ್ ರಿಮೋಟ್ the cartoon time ಜಲ್ಲೆ. ಅಯ್ಯೋ. ಓ कसन गो नाव नेवन आडपूण कसं म्हणतार सिटी पळोवन बसल्या कार्टून पळोवच्या का तुका म्हणल ना हांवें देवा पांय पडका म्हूण नाव नेवन सुरवेक का. वय गो लक्ष्मी, तू कसं केलेलं आहे? नाव नाही लेनी मॅसेज मॅसेज म्हणून मोबाईल घेऊन बसली. तुका ते ग्यारी गोत नावे नूलिनंते सीरे ताईयंते मಗಳು म्हणून. फस्ट तू तुकू तिथून घे, मागीर त्या चेरडा सांग. कसं ना मग तुगेले त्या चेरडाले दूर. आनी कसं ने तू सुरे देवा पांय पड, तुगेल पडून न्हू तीन शिकचे. जायता मा देवा पांय पडता दिवू लायला न्हू तुवें. वय. आत्ता मम्माक जोर करतली. हांवें देवा पांय पुढच्या येता. रिया चंदू खा पडो नाका. आत्ता पुसला मात्र हांवें टेबल. चंदू खा पडो नाका सकाळ. वय गो रिया, तू मिरसांग केलं तीक जैन वे तुका. हा मम्मा मिरसांग खाली वे. देवा तू कसा खातो म्हणून पुणी गोतस की ते खातान मोबाईल जाय वे तुका हातान. तू पळ गो लक्ष्मी, तू कशी करत की तशी करत चेडू. तू काय तशी न्हू अभ्यासू. आता मोबाईल घेन अशी तोंडा घाल्यार तो वचना न्हू. पळ ती शिकल्या पळा तुम्ही केलेले तीन करचे. वय हांव सांगला हांवें तिका मोबायल घेवन खा म्हणून. तूं उराक म्हाका करवी. रिया तुगेले आनीक एक खावन येयली वे दिये काड मोबायल. सुरवेक खावन घे मागीर मोबायल घेवन बैस. तीन सांगच्या काय तूं करूं का समज येता उरा म्हाका उलयचें मागीर. अम्मा आता तूंय मोबाईल घेवन बैसताना वे खाताना. ऐकल वे आजी कतिरा सांगच्या हांवें, तूं समजा सुरेख मागीर चेडा उलय. हो अम्मा मोबाईल सोडला. मिगेल मोबायल खंय गेले? हय गो तूं मिगेल मोबायल घेवन बसला वे. हे कसं न्ही खेळ सामान पुरो सिंपून घाला. चंद करून एक सायडा होऊन जावरी कोणे घरा भितर आयल्यार काय ना घर म्हळ्यार गाद्दू सो करून गेला. मोबाईल दी मी गेला, मोबाईल घेऊन बसला तुम्ही गेला, मोबाईल दी. त्या एक लक्ष्मी सांगल्यार अर्थ जेवचे ना, 100 पटी सांगल्यार अर्थ जायना. त्या उदका बाटल्याली उद्दा पिली थंय धड्डायले, मात ते आंग सुकाडलो सोपारी उडयलं, ते खोर न्हू उंबळ घालका म्हणून ना. आनी चारडा सांगता गाद्दुशी केला की घर गाद्दुशी केला की हीन फस्ट शिस्तू शिकू का न्हू. वय गो लक्ष्मी चिके हांग घेव एक मिनिट बैस. सर अम्मा मोबाईल सुरे तो गुदो नाही गो. हांव तुका सान आसतना कितली चंद कोण पुरा काम शिकयलेलें, ते शिकू खातीर हॉस्टेला गेल्लेले गेलेले पुरा विसरले तूं. कसं चंद कोण गमतीर म्हणके काम करतली. आतां ते पळय तूं करची पळोवन ते चेडूय कशी शिकता पळय. तूं अशी आशिल्ली सान आसतना. आतां कसं न्ही पोण गेलेलें ना तुका ऑफिस तुकून आयली मांचारी ते बॅग धाडयलें, मोबायल घेवन बैसली, पळय उदका बाटली थंय दवरलें, आंगशू थंय सोपार उडयलें. हें पुरो करतशिल्लो फूड तूं तुगेल पळोवन न्हू शिकची त्या चेरडान. कितें तूं अशी जाल्यार आतां सांग म्हाका. कसं ना मा तूं खेळची म्हूण लेकला मोबायलारी, हांव काम करचें मनतेंडा काम आनी आसता ना मोबायलार काम आसता आमकां. तूं कसं हांव सगळो दीस खेळता म्हूण लेकलो मोबायलारी, तशें हांव तूं म्हाका अशें उलयतास वाय. वय गो लक्ष्मी तूं काम करची वय जाल्यार त्या चेरडा कळत वे. तूं सगळो दीस त्या मोबायला बेसली पळोवन न्हू त्या चेडूय तेंच न्हू करता आस. तुका सान आसतना कशी संस्कार हांव शिकयलेलो, तूं तशी चल्ल्यार मात न्हू त्या चेडूच्या आंग संस्कार शिकता. करी काम भितर बैसून करी, तिगेले एदूर मस्त मोबायलार आसूं नाका तूं. तूं सांगची सम्मा मा जाल्यार म्हाका फोन एवॉयड करूं जायना मा, तितली काम आसा म्हाका. म्हाका तें पुरो ऑफिसा काम करका ना मागीर हांव कशें एवॉयड करचें? एवॉयड करूं जायना म्हळ्यार कसो गो लक्ष्मी, तुका हें पुरो कळना वे, तुका हेंवें शिकोवंक वे. पण हांव येवन आतां 8 दीस जाले हांव ऑब्जर्व करतास त्या चेडू तूं मोबायल दवरले कुळ घेवन धांवता. एक मिनीट मिनिटाक ती सोद्दिता आसता त्या मोबायल खंय आसा म्हणून. ती एडीक जाल्या गो. तुगेल चेडाल जाग्रत तुवें कर का लक्ष्मी. लक्ष्मी मन केलें कसं साथ दिना म्हणून ना, तूं 1 महिने चॅलेंज घे. त्या चेरडान तुगेलो आसतना मोबायल एदूर हा नाका. तूं एक करी तिगेले एदूर बुक घेवन वाजूच्या बैस, तिगेलो तूं भजने बैस, तुगेलो अंगल मर्चिताना आनी पुरा तिका आपय तुवें म्हाका हेल्प करी म्हूण सांग. थोडे टायम तिगेलो खेळ ते पुरा करी, तेदान तिगेलें मन डायवर्ट जाता, ती मोबायला ताका काय मागशी येता. कळ्ळें? तूं मन केलें तिका तान तुकून भायर हाडूंक साध्य आसा. वय अम्मा पळय लक्ष्मी सांगली म्हूण बेजार करूं नाका. हांव चेरडाल सांगा खातीर सांगचें कळ्ळें. पळय ती एक वार तुकून मेगेलो न्हिदता आसत, तूं थंय न्हिदतना मोबायल पळयता आसता दिसता म्हणून ती बापसूल मोबायल घेवन येता मेगेलो तूं आनी त्या काळखाक मोबायल पळयता ते चांग वे दोळ्याक. हां रात्रीचे मोबायल घेवन न्हिदत वाय? वय गो हें तुका गोत ना आशिल्लें न्हू. पळय मोबायला निमती चांग येस वायट येस आनी ती सान चेरडत ते दोळ्यांनी चांग वे शरिरांनी लायक न्ही ते ताजी रेडिएशना निमती नर्व आनी वीक जाता म्हणून आमकां गोतच. हें पुरो तुका गोत ना वे. वय अम्मा इतली पुरो गोळची कोणा खातीर, तिगेल भविश्या खातीर ना अम्मा. आनी हांव मिगेल जीवनशैली चेंज करून घेता आनी तिका सम करता मा हांव, आनी हांव चॅलेंज घेता मा. मस्त खूश जाल गो लक्ष्मी, तुका मना गेल्ली न्हय चेरडाल एक भविश्य सम कर का म्हणून मस्त खूश जाली. बाबा हांगे देवा ते मोबायल तोक दवर न्ही. कळ्ळें? हांव गांवांत येतना पंचतंत्र कथेಗಳು, रामायणाचे पुरा कृष्णाले लीलेಗಳು म्हणून काणी बूक हाडला. ते डेली एक एक काणी वाचूका आनी म्हाका सांगू का तुवें जायत न्हय? जय.